गोंधळ म्हणटा कायद्यान जर तर पळयलें न्ही, आमदाराक मिटिंगेक आपोवप हो एक कायदो. त्या प्रमाणे आमदाराक एक लेटर वता मिटिंगेचें. त्या लेटरा प्रमाणे आमदार मिटिंगेक येवपाक शकता, मिटिंगेक बसपाक शकता. कितें समज कावन्सिलाक जाय जाल्यार कावन्सील विचारत जाल्यार तो सांगपाक शकता, उलोवपाक शकता. दॅट डजंट मीन की बाबा तो येतलो आनी आपूण सुप्रीम म्हणून कावन्सिलान दाखयतलो आनी कावन्सिलर जेन्ना उलयता, कावन्सिलर जेन्ना कितें मांडटा ते केचे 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 करून सायडीन उलयतलो. दीस इज नॉट करेक्ट न्ही. एक प्रोटोकॉल आहा. खंयच्याय मिटिंगेक जेन्ना वता पळय तेन्ना दुसऱ्यान उलयतना परमिशन घेवपाक जाय. आपूण व्हडलो सुप्रीम म्हणून समजून थंय कितें कितें उलयलें म्हूण जायना. जेन्ना आमी सांगता, कावन्सील जेन्ना उलयता आनी कावन्सिलर जेन्ना उलयता तेन्ना ताका उलोवपाक थंय रायट ना. ताका जर तर जाय जाल्यार ताणें चेअरपर्सनाक सांगपाक जाय की अशें अशें आसा, हें सांग. किंवा चेअरपर्सनान ताका रिक्वेस्ट करपाक जाय की तूं ह्या हाजेर सांग, किंवा कावन्सिलरान रिक्वेस्ट करपाक जाय. त्या टायमार ताका उलोवपाक मेळटा. पण हांवें खंयच म्हणूं ना की ताका मिटिंगेक येवपाक मेळना, मिटिंगेक बसपाक मेळना, उलोवपाक मेळना. हांवें खंयच म्हणूं ना. म्हाकाय कायद्याचें ज्ञान आसा. म्हाकाय खबर आसा की प्रोटोकॉल कितें म्हणटा तो खंयच्याय मिटिंगेक वता आसतना. कडेन ती कांय ना. आतां इशू कितें आशिल्लो की जे पळय फंक्शन जाता ते युवा दे कुडचडे 8 वर्सां जालीं हो प्रोग्राम करता, बॉडी बिल्डींग करता. खंयच्याय लिडराचें काम कितें आसता, खंयच्याय समज 2 ग्रुपांनी समज झगडीं जाता जाल्यार त्या ग्रुपां मदीं समेट घालून तो प्रोग्राम कसो आसता बरे भशेन करप हें एक लिडराचें कर्तव्य जावन आसा. पण हांगा जो आमचो लिडर म्हणटा पळय आपूण स्वताक, सेल्फ प्रोक्लेम लिडर म्हणटा पळय आपूण, ताजें काम कितें? कुडचड्या लोकां भितर फूट घालपाची. म्हणून 8 वर्सां जे बॉडी बिल्डींग युवा दी कुडचडे ह्या चंदेरीच्या प्रोग्रामांक करताले तांच्यांनी तांकां रिक्वेस्ट केलो की आमकां एक दीस स्टेज दिवची. कॉम्प्लिकेशन्स कांयच ना, झगडी कसलीच कांय ना. पूण ती झगडी जायना ती पळोवन कॉम्प्लिकेशन करपाक लागून तांकां तांचें परमिशन डिनाय केलें. म्हणून ताणें म्युनिसिपालिटी कडेन परमिशन सेपरेट मागलें आनी ही सगळीं कॉम्प्लिकेशनां ताणें अरायज करून दवरलीं. जर तर ताच्या पावरान आसा, ताका स्वताक तें नॅशनल बॉडी बिल्डींग करपाची गरज नाशिल्ली. हांगा चुकता कितें? आमी कुडचडकारांनी भायलो जेन्ना आमदार हाडलो तो भायलो आमदार भायल्या बॉडी बिल्डरांकूच हाडटलो हांगा. गोंयच्या कुडचडेच्या बॉडी बिल्डरांक बाबा संदी दिवची हें ताच्या तकलेन येवचेंच ना. हें फक्त आमी कुडचडकार पळय कोण आसा तांच्याच फक्त तकलेन आयलां आनी तें तकलेन आयलां तें ताका नाका. म्हणून ताणें ते भायले बॉडी बिल्डर हांगा हाडून प्रोग्राम करपाचो केलो. सो हें सगळें जें कॉम्प्लिकेशन आसा तें कित्याक लागून घडलें? हातून पॉलिटिक्स येता. खंयचोय स्पोर्ट्स येता, कोणीय स्पोर्ट्स करता तातूंत पॉलिटिक्स येता. हाडप हें सारकें